हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिजाचो एक भाग. जमीन आमची आवय, जमीन आमची आवय. हे जमनी वयल्यान आयज आमकां स्वातंत्र्य आसा. ही जमनीचेर आमचे देव धर्म संस्कार संस्कृती आसा. हे जमनी लागून आमच्या आयज चेडवां बायलांचो वालोर आसा, रेस्पेद आसा. हे जमीन आमची आसा म्हणून. आनी हे जमनीचेर आमची शेतां भाटां, उदकाचे जागे, आमचो बरो निसर्ग, सगळी बरी समृद्धी हे जमनीर आसा. आनी हे जमनीचेर आमकां आमची गोरवां आसा. गोरवां आसा, त्या गोरवांक लागून सुद्दां आयज जो बोवाळ जाता. आनी सांगपाचो म्हणल्यार ही जी जमीन आसा ही आमच्या भारतीय संस्कृतीन किंवा हिंदू संस्कृतीन आमी तिका आवय मानतात. आमचे जे देव जावन गेले, जे देव आशिल्ले, राम कृष्ण आसूं किंवा सगळे देव आशिल्ले, हे जमनीक आवय मानताले आनी एक भरपूर वालोर दितालो. आमच्या देव धर्मान तिका भरपूर वालोर आसा जमनीक. आनी हे जमनीक लागून व्हडले व्हडले राजा महाराजा शूरविरांनी व्हडली व्हडली युद्धां झगडले, आपलें बलिदान दिलें, हें समजोवपाक जाय. तशेंच आमकां स्वतंत्र दिवपाक मेळोवपाक लागून, जें स्वतंत्र जें म्हणटा पळय न्हू, तें स्वतंत्र मेळोवपाक लागून, आमच्या हे भारत देशाक स्वतंत्र मेळोवपाक लागून आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी आपलें बलिदान दिलें. किंवा गोंयांत स्वतंत्र मेळोवपाक लागून स्वतंत्र सैनिकांनी बलिदान दिलें. आनी जेन्ना भारत देश स्वतंत्र जालो तेन्ना जी भारत देशांत सगळीं राज्यां आशिल्लीं, ती राज्यांक सरदार वल्लभभाई पटेलान भारत देशांत विलीन जावपाक लागले. आनी जे कोण विलीन जावपाक तयार ना, मर्ज जावपाक तयार ना भारत देशांत, जे कोण राजा आशिल्ले, ती राज्यां आशिल्लीं ती, तांकां फोर्सफुली मिलिटरी वापरून तांकां मर्ज करून घेतले, विलीन करून घेतले. म्हणजे अख्खो सारको भारत देश घडोवपाक लागून आनी भारत देशांत जे आशिल्ले सगळे लोक तांकां न्याय मेळोवपाक लागून. तशेंच आमचे जे सैनीक आसा जे शिमेचेर, ते जमीन राखपाक लागून, इंच जमीन राखपाक लागून आपले जिवनाचें ते बलिदान दिता, तेणें बलिदान दिल्लें आसा. इतकें हे जमनीचें म्हत्व आसा, इतके हे जमनीच्यो भावना आसा, आनी इतको हे जमनीचो आमकां अभिमान आसा किंवा आसपाक जाय, हें आमी समजोवपाक जाय. ही जमीन आसा म्हणून आमी स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र आसा म्हणल्यार आयज आमच्या पद्दतीन आमी जगता, आमचो देव धर्म संस्कार संस्कृती आमच्या पद्दतीन आमी हांगसर चलता. आमचे सगळ्यांचे संवसार आसा, एकामेकाक सांबाळून एकामेकाच्या बरेपणान आमी आमचें जीवन जगतात. आमी कोणाच्या अधीन ना, कोण आमचेर कोण राजा ना, कोणाच्या अंडर आमी ना. आमी सगळे इंडिपेंडंट आसा, आपले सारके बरे तरेन विचार करपी, फुडें वचपी आपल्या जिवनांत, कोणाचे गुलाम ना. ही पद्दत आपले संस्कृतीन हें स्वातंत्र्य. आनी स्वातंत्र्याचे तशें आनी खुबश्यो गोश्टी आसा सांगपाच्यो, त्यो मागीर सांगुया. आनी म्हणजे ही जमीन आसा म्हणून आमचें सगळें हें स्वातंत्र्य आसा. आनी हे जमनीचेर आमचे देव धर्म संस्कार संस्कृती हे जमनीचेर आसा. ही जमीन आमचें म्हणून आमकां हे जमनीक आमकां स्वातंत्र्य आसा म्हणून, ही जमीन आमचें म्हणून हांगसर देव धर्म संस्कार संस्कृती हे सगळे जमनीचेर आसा. आयज आमची देवळां म्हळ्यार आमची देवळां आसा, मागीर देवळाचे तळी आसा, देवाचे जागे आसा कितकेशे. देव धर्म म्हणटा तेन्ना कोंकणे क्रिस्तांव मैर आसूं, सगळ्यांचो देव धर्म हांगसर आसा. आनी सगळ्यांचे देवाचे जागे आसा, वाटो आसा, व्हडलीं व्हडलीं स्थानां आसा, देवळां आसा, चर्चीस आसा, मॉस्क आसा, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. आनी आमी गोंयकार हे जमनीकूच आमी ही परशुराम म्हणटा, भुमी म्हणटा, तिका आवय म्हणटा. आनी इवन आमची जी शेतां भाटां सुद्दां आसा पळय न्हू, ही देवदेवस्पणान बांदलेलीं आसा. शेतां भाटां आमचे दोंगर सगळ्याक वयता थंय देवदेवस्पणां आसा. आनी ताका लागून आमी हांगसर कित्याक करता आसतना सुद्दां आमी देवाचो प्रसाद घेवन आमी हांगसर करताले. म्हळ्यार इतकी आमी हे जमनीक पवित्र मानताले. हे आमचे गोंयकारापणाचे पद्दतीन हें समजोवपाक जाय. आनी ही जमीन आमची आसा म्हणून आयज आमचे चेडवां बायलांक सगळ्यांक बरो वालोरान ती मेकळेपणान ती भोंवंक शकतात.
हेवूय आसा। हे जमनीचेर आमची शेतां, भाटां, डोंगर, उदकाचे जागे, बरो जे आमचे तितून खाणा जेवणाची वेवस्था आसा जी पयलुच्यान करून दिल्या आमच्या पुर्वजांनी, किंवा बरो सैम जो मन प्रसन्न करतलो, बरें वारें सामकें जें आमकां सदांच ताजें दवरता, असो हो सैम निसर्ग, हवा हे जमनीचेर आसा, समजयात. म्हळ्यार आनी जी गोरवां, जे गोरवांक लागून, देवा धर्माक लागून उलयतात पळय न्हू, तांकां सांगता ती गोरवां सुद्दां ही जमीन आसा म्हणून आसा. आमचो देव धर्मूय हे जमनीचेर आसा, तशी आमची जी गोरवां आसा ते आयज गोप्रेमी, धर्मप्रेमी जे लोक उलयतात तांकां सांगता ही जमीन आसा म्हणून आमचो देव धर्म आसा. तशी ती आमची गोरवां आसा. त्या गोरवांक पयलू रावपाक गोठे आसताले आनी चरपाक कितकीशी जागे आसताले. आयज गोरवांक कोण काबार करता? ते जमीन काबार करता तेच आयज गोरवां काबार करता. बेश्टेच हो हे धर्माचे आनी त्या धर्माचे म्हणून नाका आसतले, पूण मेन काबार करता ते जमीन काबार करता. ते कोण काबार करता ते सारके पळयात. जे खरे धर्मप्रेमी आसा आनी गोप्रेमी आसा. आमचो देव धर्म आनी गोरवां कोण काबार करता ते सारके पळयात. आमच्या देवा धर्माक जमनीक आवय मानतात आनी ते जमनीक लागून आमच्या शूरविरांनी बलिदान दिल्लें आसा, हें समजयात. आयज ही जरी जमीन आमची, आमी ही सगळी जमीन विकली, भायल्या लोकांनी, भायले लोक तरी भरले, जाल्यार आमचे स्वतंत्र काबार आनी एकदां आमचे स्वतंत्र काबार म्हणजे आमच्या सगळ्यांचे संवसार काबार, आमचो देव धर्म, संस्कार, संस्कृती काबार, आमचो चेडवां बायलांचो वालोर काबार, हांगसरली गोरवां किंवा कितें आसा पळय समृद्धी, गोरवां काबार, हांगसरली सगळी समृद्धी शेतां भाटाची सगळे काबार. मागीर कितें जातलें? मागीर आमी हांगसर जाल्यार दंड आनी जाल्यारूय दंड आनी मेल्यारूय दंड. म्हळ्यार सांगपाचो अर्थ कितें? जे आयज रोहिंग्या म्हणून जे आसा पळय न्हू, जे आयज भारत, जांकां रावपाक घर ना, गांव ना, राज्य ना, देश ना, त्या भारत देशान बेकायदेशीरपणान रावतात पळय न्हू, तेंचे भशेन आमची परिस्थिती जातली. पूण ते तरी हांगसर रावता, पूण आमी ते कशे तरी लिपोन खंय तरी रावतात आनी तेंचो संवसार करतात. पूण आमी कशे रावतले? आमकां मागीर हांगसर जाल्यारूय दंड, मेल्यारूय दंड, जाल्यार जातले खंय आनी रावतले खंय आनी मरतले खंय, ही परिस्थिती आमची जातली. आनी हें जावपाक जायना म्हणून तर आयज आमी ही आमची जमीन राखपाची गरज आसा. हें आमचें स्वतंत्र जें आसा, जो आमकां सगल्यांक जो अधिकार दिल्लो आसा, हांगसर आमचेर कोण राजा ना, आमी कोणाची प्रजा ना. ही लोकशाही ही दिवपाक लागून आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी बलिदान जें दिल्लें आसा तें व्यर्थ वचपाक जायना. आमी किडे जावन दुसऱ्याच्या पांया पोंदा माडवपाक जायना. आमचो कितें तरी वालोर आसा हें समजोवपाक जाय. मनीस म्हणून जल्माक घातलेले आसा, आमचे देव धर्मान आमचे संस्कार केल्ले आसा. आमचो देव धर्म कितें सांगता? लाचार जावं नाकात म्हणून. आमचे भारतीय आमी खरें तरी आमकां अभिमान आसा न्हू. आमी भारतीय संस्कृती जेन्ना पळयतात तितून आमचे व्हडले आमचो देव धर्म कसो आसा, आमची शूरवीर कशे जावन गेले, आमचे स्वतंत्र सैनीक जावन कशे गेले हें समजोवपाक जाय. आनी ते भशेन आमी मनीस जावपाक जाय. आनी हें जें आमचें स्वातंत्र्य आसा किंवा ही जी आमची जमीन आसा, तशी ही आमची जमनीचेर आशिल्लें आमचें स्वातंत्र्य, आमचो देव धर्म, आमची संस्कार, संस्कृती, आमचो चेडवां बायलांचो वालोर, ही आमची सगळी समृद्धी, शेतां भाटाची, बरो निसर्ग आनी जी आमची गोरवां आसा पळय न्हू, तांकां राखपाक लागून आयज आमकां मुखार येवपाक जाय, झुजपाक जाय. देव बरें करूं.